हॅलो फ्रेंड्स, आज हांव तुमकां डिलिशियस दाळ करपाक दाखयता कितकोन ती. सो हे सगळे वस्तू तेका लागताय: कांदो, करीपत्ता, लसूण, चिली, टोमॅटो आनी दाळ. सो फर्स्ट कांदो आनी दाळ तुका जाय ती उगडून घालपाची. दाळ पयली वॉश करपाची आनी मागीर घालपाची, एड करपाची तितून आनी उदक घालपाचें 1 कप अशें तूं घात त्या प्रमाणे. मागीर लसूण दोडावपाची आनी लसूण तेल घालून होण्णां मारपाचें. तेच कंटेनरान हांड्या उदक जाल्यार जाता.